श्री हरी गुरुभ्यो नमः. हांव गौतम केणी, बँगलोर श्री काशी मठाचे एक वॉलंटियर. तुमपुरा गोतोशील म्हणकेची आमगेले स्वयंवेंद्र तीर्थ स्वामी आले चातुर्मास चलतस. ताजी दिग्विजय महोत्सव शनिवार नोव्हेंबर 4ताक जातस. आमगेले पुरा वॉलंटियर्स आले, हांगचे वॉलंटियर्स आले एक इच्छे म्हळ्यार बँगलोर पेंटेचे आमचे गेले आनी भायल गांवचे आमचे गेले ना होच संख्याने येवन भागवहिसून त्या एक दिग्विजय महोत्सव विजृंभणेन जावका म्हणून आमगेले एक इच्छे आसा. तशी आमी मस्त टॅबलोस आनी रोड शोज पुरा अरेंज केलेलो आसा. पुरा जणांक आयिल्ल्यांक व्यवस्था केलेलो आसा. खाण जेवणाचें राबच्याक पुरा व्यवस्था केलेलो आसा. त्या पुरा तुमी लोक तुमी पुरा येवन चंद रितीन भागवहिसून ते आमकां सहयोग दिवका. तशीच एक एक कुटुंबेच्यान कोणी एकल्यान आमी सकयल दिल्या वेबसायटार एक रजिस्टर केल्यार आमकां पुरा अरेंजमेंट्स पुरा करच्याक अनुकूल जाता. खाण जेवण आसा की विंगड पुरा उदक हें त्या पुरा अरेंजमेंट्स करच्याक आमकां अनुकूल जाता. हांव एक विनंती करता म्हळ्यार एक कुटुंबेच्यान कोणी एकल्यान रजिस्टर केल्यार पुरो, आमकां ते डुप्लिकेट आनी जायना अशी आमी हें करता, आमकां अनुकूल जाता. तशीच हें एक वेबसायटार तुमी तुमगेलो फोन नंबर दिवका. फोन नंबर तुमकां ओटीपी येता. ते ओटीपी येना फुडें तुमी एन वेबसायट ऑनलायन एंटर जाताची. ते एंटर जायना फुडें तुमगेलें नांव दिवका, तुमी घरच्यान कितले जाण येता आसाची, खंयच्या गांवांतल्यान येता आसाची आनी बँगलोर जाल्यार खंयच्या एरिया दुकून येता आसाची आनी भायल गांव जाल्यार खंयच्या गांवां दुकून येता आसा म्हूण तुमी ते बरयल्यार आमकां पुरा अरेंजमेंट्स करच्याक अनुकूल जाता. आनी आनी एक विनंती म्हळ्यार कोण कोण भायल गांवच्यान वॉलंटियर्स जावन येता आसाची, तांणी मागीर येवन आमी तुमकां पुरा सहकार दिताची. तुमी येवन आमकां ಸ್ವಲ್ಪ हेल्प केल्यार, सपोर्ट केल्यार पुरा प्रोग्राम चंद रितीन जावन वता. आमी विनंती म्हळ्यार पुरो जाणांनी येवन ह्या प्रोग्रामान तूं भागवहिसूका म्हणून पुरा वॉलंटियर्सा तर्फेन विनंती करून घेता. धन्यवाद.